नमस्कार. शिरगांवची जात्रा 12 तारखेक सगळेजण आतुरतेन वाट पळयतात. गोंयानूच न्हू, महाराष्ट्र आणि कर्नाटका या भागांतल्यान सगळे लोक हांगासर ह्या सायबिणीची म्हणजे आमची लयराई आई तिचो आशिर्वाद घेवंक हांगासर येतात. तशेंच होमकुंड पार करपाक धोंड जी परीक्षा आपली हे करतात ते म्हाका दिसता सगळेजण धोंडांनी व्रत जो धरलेलो तो फाल्यां पर्यंत 5वो दीस जो फाल्यां जात्रेचो दीस आसा. आणि खूब बरें दिसता कारण आमी ह्या शिरगांवा ह्या स्थळान 5 दीस हांगासर रावतात धोंड म्हणून. कारण हांगासर घाडी यांचे घर जे आसात गोविंद घाडी यांच्या घरान आमी 5 दीस रावतात. हांगासर म्हापशेकार म्हणजे आमी खोर्लेकार, तशेंच पर्वरकार, वास्कोकार, मागीर बिचोलकार आणि पर्वरकार, वास्को तशेंच हडफडकार अशे मेळोन आमी सगळे जाण हांगासर जवळ जवळ 60 ते 65 हांगासर आमी धोंड हांगासर रावतात. आमची बरी सोय हांगा शिरगांवा रावतात आणि खूब बरें दिसता कारण वर्सा वर्स जात्रेची जी मजा आसा ती वाडत चल्ल्या. कारण म्हाका जवळ जवळ 20 वर्सां जालीं हांव धोंड, बाकीचे आमचे सिनियरूय खुबशे धोंड जावन आसात. ह्या वर्सा आमचे नवीन 5 धोंड जाल्लेले आसात. आईचो आशिर्वाद घेवपाक आणि आईची सेवा करपाक सगळे म्हाका दिसता भक्तगण खूब उत्सुकतेन वाट पळयतात जात्रेची. आणि अशीच ही परंपरा चालू जाल्या ती खूब वाडत चल्लेली आहा. कारण यंगस्टर्स जे आमी म्हणटात ते खुबशे आमी पळयतात, भुरगे सद्या धोंड जावपाचे हेतून आसात आणि धोंड जायत आसा, वाडत आसा. ही जात्रा यशस्वी जावच्या खातीर खूब लोक हांगासर मेहनत घेवन म्हाका दिसता खूब लोक हांगासर येतात. आणि तशेंच लयराई आरती म्हाका दिसता खूब कडेन गाजत आसा ह्या वर्सा. तशेंच घुमट आरतीचे ग्रूप जे आसात नवीन कारण कला क्षेत्रांत सुद्दां गेले जाल्यार जात्रे वयरसून घुमट आरतीचे कलाकार जे आसात ते घुमट आरतीच्यो सिडियोय काडटात आणि घुमट आरतीच्यो आरती आई लयराईच्या वयरसून आरती हांगासर रिलीज करतात. जशे जवळ जवळ 2 म्हाका दिसता शांतादुर्गा एक नेरूलचो ग्रूप दाडेश्वर, शांतादुर्गा दाडेश्वर नेरूलचो ग्रूप आणि लयराई जो शिरगांवचो ग्रूप आसा लयराई सातेरी तेंच्यांनी ह्या वर्सा लयराईची आरत रिलीज केल्लेली आसा. अशें करून म्हाका दिसता आईचो एक भावना जी आसा खंय तरी ती मनांतल्यान एक भरोन एक हे दिसता. जात्रा आमी 4 दीस उपास धरतात आणि 5वो दीस जात्रेचो आसता. सकाळच्यान जात्रा सुरू जाता आणि फातोडेचेर आमी होमकुंडांतल्यान वयता. एक उमेद येता आणि आमी धोंड जे आसा ते एक मेळोन मजा करून ही एक जात्रा आमी बऱ्या भशेन करून घेता. हांव विठ्ठल विनंती अमखंडी. हांव शिरगांवांत रावता. आमचे आवयलें घर हांगा. घोवा गेले थंय अमखंडी हांगा. मायण्या गेले चोडूं हांव. दिला म्हाका दिवाडे थंयसून हांव फुलायसून येता. आनी तिचें हें हांगा 7 जाणी भयणी एकूच खेतोबा भाव केलो. 7 जाणी भयणी म्हणटकूच ती चलत वण्ण्यार येयली. ती घाटा वचून येयल्या. वण्ण्यार येयली ती. वण्ण्या वचून ती बसली मयान बसली म्हणटकूच ती थंयसून खेतोबाक त्या भावाक आपल्या उजो हाडून घालो. तो मगो खेळटा थंय उरलो आनी 6 जालीं. ही तिगी भयणी केळबाय म्हाळबाय आनी लयराई आमची पळोवन गेली. पळय जाल्यार हो उजो घेवन येता आरे तूं खंय रे तर आपूण लागलो थंय चळपाक रावलो म्हणलो. ती बरो तापयलो म्हणून तिका काळ मारली तापयता म्हणून. तिणी तो भंगसाळीन ती कळस केलो आनी ती जाळ मारीन कळस केलो. ती 5 जाणांक घेवन नाचणारी म्हणल्यार अगदी काढणारी म्हणल्यार आपूण तुका कितें तें दाखयता म्हणल्यार तिणी गड्ड्या दोळ्याची हांगा पाळा घातली आसा. गड्ड्या दोळ्याची. मागीर मगो दुसरी भयण कितें म्हणल्यार केळबा आपुणूय म्हणल्यार म्हाले करतली म्हणल्यार आनी 700 जाणांक नाचयतले. ती भावाक कित्याक उलयली. मागीर तेंची फुटाफूट जाली. एक मिलाग्री हितून गेली सीता आनी ही सीता आनी लयराई हांगा येयली आनी मुळगो गाडी मुळगांवां रावली. महालक्ष्मी थंय रावली तिचेरी. आनी केळबाय मोरजे गेली. केळबाय आनी म्हाळबाय मयान रावली. मोरजे गाडी मोरजे गेली आनी मिलाग्री हांगा गेली. मिलाग्री थंयसर अशी बसली वचून थंयसर बसना फुडें ते मिलाग्री कितें म्हटलें अशी राव दे. आनी पात्री येयलो म्हाका दिसता आनी कितें म्हणूं लागलो जाणा आजी कोण ती तूं म्हणूं लागलो. बरी दिसता म्हणून किस घेवन गेलो. किस घेवन तिणें अच्छें तोंड केलें. वाळी दिसता ती अच्छें तोंड केलें. 7 जाणी आनी खेतोबा हितून गेलो. सगळी फुटाफूट जाली आनी मागीर ती लयराई म्हजी हांगा येवन ते युळे खाण हांगा 500 दोणांक गेली तेन्ना 500 दोण
नाचली ती घेवन सगळ्याक पवलां दिली तिणी आनी मागीर लास्टाक मग थंय धांवून वयता ती थंयसर मग बामणाचें घर आसा थंय कितें आनी हे ती म्हणल्यार कितें जाणा ही दोगांक मोबायला वयर खेळपाक बरी ती म्हणल्यार वावराड कितें जाणा चल गे गोठी भरपाक ना तिका ती वयर आय न्हू ती असो वोट मारली ती तिची उडयली गोठी आनी फेरो घेतलो ती धांवून येवकेली येयली आनी ती सगळे तेंचे मग सोंपलाय जाल्यार आतां काटेर अशें घरान थंय सदांच ती 5व्या दिसा 6व्या दिसा थंयसर ती 5व्या दिसा थंय धांवून वयता आनी मागीर ती सगळ्यांक फोन दिली आनी तिणी हें केलें गेली 5व्या दिसा रातच्या 12 म्हणून गेली असू लागली आपूण गड्ड्या डोळ्याची पाळां धुता म्हणून लागली अशी ती उमळून नेशना दवरली ती केलें तुवें जाणटो तळये कडेन गेलो आधी आगे कोण पातोडेर सुमार पडच्या कडेन कितें आधी आगे कोण घेतो म्हणून लागलो तर म्हणून लागली आपूण लयराय म्हणून लागली गड्ड्या डोळ्याची पाळां सोमतो येयलो तो गांवांत सांगलें तेजो हें जालो तो आनी चला वचून पळय जाल्यार कोणूच ना लयराय गेली नेशना ते सत्व आनी ती असो लोक हे आतां आनी अशें लोकांचें बरें केलां की दुनिया तिका हें करता आमकां पळय तूं इंगळे लागत जाल्यार आवय करिना आमी तशी तिणी कांयच ना पोटान घेवन फूड करून लास्ट आपूण वयता ती सामकी सगळे धोण गेले उपरांत इतकी सत्वाची आनी असली खंयच ना खंयचूर अख्खे देव उबे जाल्या म्हणल्यार ते सत्वाचे ना म्हणल्यार ती सत्वाची आनी आमच्या चौगुले आनी मोड घेवन तिका नाचयता आनी चौशी सर चौगुले उबे त्या म्हजे लयराय सोड लयराय गेली गे तळये पोळे लयराय हांव चुट्ट जाय लयराय नेसली पितांबर मिरी सोडी 1000 कुंकू लाविला कपाळ बरं कळे माई 1000 बरं लयराय बसली करत जोप घेता 9 दिसा दसरा वारीला 10व्या दिवशी चौशी सर चौगुले उबे त्या माझे लयराय नमस्कार तिका बापरे तिणी आमकां वयर काडले आनी आमी फुलांनी पूण तिजे पुस्तार हें जालें तिका नमस्कार करता तिची तीन करी म्हाजे कडेन कांय ना तीच बुद्ध घालता आनी तिणी हें केलें म्हाका सांग पयलीं 500 धोण आसले आतां कितले अदमास धोण आसता पळय न्हू जात्रेक घेवन शिरगांव येयलेशे शिरगांव आमचे शिरी तितून आतां 500 धोणांसून लोक आतां अशी मुय कशी चलता गर्दी कितकी हांवें केन्नाच जात्रा पळोवंक ना म्हाज्या भुरगेपणान ती आतां सुद्दां पळोवंक ना जर गेली की चिमटे काडटा मारामारी जाता आनी आमी वचनासले आमी घरानूच जेन्ना तिचे हें काडलें शूटिंग काडलें आनी हांगा दाखयली तेन्ना आमी पळयलें कोण चिमटे काडटा कोण बाय कितें जाता आतां तशें घराना पयलीं अशें घडटालें श्रेश्ठ सामकी अक्काची ती कोणाकूच कितें करूंक दी आनी ती पळय तूं कित्याक राखता ती कोणाक राखता पळय गो बाय कोणाक राखता तेका लोक ना कितें आमी कितें सांगतालीं स्टोरी आनी बाबा भुरगेपणानूच हुशार नाण्णी घेतालीं घेतालीं वायट करतालीं आनी म्हाज्या हेचेर मग सुवर्णा तुला नाटक केलां सुवर्णा तुला उपदेश आसली प्रायजां घेतली दिवाळेन आमच्या लोक जाणां कितें हें फुलकाडी कांय अशें लोक जाणां म्हणल्यार हांव म्हाज्या हांव इतकें बरें आसा म्हणल्यार केन्नाच बरी हें श्रीमंत कशी दाखयना हेचे वरसून आमी पळयता आमचें पळोवप हें म्हणजे आवडलें इतकी उंची जाता तें आमी एवढी केन्नाच लयराईक नमन करून तिचा एक आशीर्वाद घेता हांव एक्चुअली म्हाजो गांवूच शिरगांव रावता म्हापसा आनी हे आमचे सगळे जे फ्रेंड आसात ते कोल्लेकर आसा म्हापसाकार वास्कोकार आनी आयज आमी एक म्हयनो शिवराक रावतात
आनी बाकीचे अशें नॉन वेज अशें कांयच खायनात आनी 5 दीस आमी येवन हांगा रावतात आनी बरे भशेन सगळे एकामेकाक मेळोन मिसळून रावतात। आयज आमी एक देवाचें म्हणून एक आपलें नेवेद म्हणून एक आपलें व्हडलें जेवण म्हणटात ताका तें आमी एक करतात। आमचे म्हापशेकार जे फ्रेंड आहा खुबशे जाण तांकां आमी इनवायट करतात। आतां येवपाक सुरवात जातले आनी आमी एक सगळे मेळोन मिसळून सगळे एकामेकाक आपयतात आनी येवन बरे भशेन जेवन वयतात। तांकां उमेद जाता। आमच्या पेक्षा जाणटे आसलेले आमचो गुरुनाथ घाडी आसलेलो, पांडुरंग कोरगांवकार, कैलास वाशी हेंच्यांनी आमकां हे मार्गदर्शन दिलें आनी आमकां भुरग्यांक तयार केले की तुमी ही फुडें परंपरा चल्या। त्या पद्दतीन आमी ही परंपरा फुडें चलयतात आनी सगळ्यांक आमी एकी कडेन घेवन ल्हान भुरग्यांक बी आसा तांकां आमी सांगता बाबा अशें करूं नाका तशें करूं नाका आनी देवी प्रत्येक जाणांक पावता। देवीचो सगळ्या आशिर्वाद आहा तेन्ना हांव देवी कडेन मागता की आमकां सगळ्यांक बरे आशिर्वाद दिवचे आनी आयज जे लोक येतले हांगा उमेदीन मुद्दम म्हापशांतून ना म्हटल्यार एक 150 ते 200 लोक आमचे येतले आमचे फ्रेंड मुद्दम हे जेवण जेवपाक। तेन्ना देवीन तांकां प्रत्येकाक बरो आशिर्वाद दिवचो आनी हांगा घेवन येवचे आनी आमचे जे दोन वांगडी आहा तांकां बऱ्या बुद्धी बऱ्यो दिवची, तेंच्यांनी बरे तयार जावचे, कामां धंद्याक लावचे आनी देवीन तांकां बरे अशें वयर काडूचे। देव बरें। पार्वती पदे हर महादेव सीताकांत स्मरणं जय जय राम। श्री गुरुदेव दत्त श्री हरिराई माता की जय।